हे दिना ते दिना म्हणतो पण एकाला म्हणते हेल्प हे ते सगळं आम्ही त्यांच्याच दिलं सांगतो तो बाहेर बसला काढले रे तू तर येना त्याला तू बोलले ना कुठं दिल्ली तर सध्या तो मध्ये कुठल्या ती शिवगेची जी फुटली हे सगळ्या नंतर पडलेलं किती झालं नेहरू कोणाले घर गेले तो जीवन शिरोडकर स्वर्गीय फाटीत पिड्ड्यार झाला त्यांचे घर ती तेजी आवय आनी चेडो दोगूच रावताले हांगा तुका आतां सकाळ फुडें कांय कळना एक आसतली एक 7 जाण 35 ते 40 मिनटां हेजे भितर फरक हांव हांगा बसून हांव पेपर वाचतालो तेज्या हांगा व्हडलो स्फोट जालो म्हाकाय कळना कितें जालें पळय तें दोळ्या फुडें सगळो काळोख आनी उजो भायर सरलो हांव तसोच उठून भितर धांवलो भितर धांवन जाल्यार पडतो पळय जाल्यार थंय आवाज येयलो म्हाका म्हणलें कळ्ळें तेंगेरूच कितें जालें तसोच पडतो भायर येवन तांकां मागीर भायर काडलें हांवें तिका काय ना पळय जाल्यार घामा ते तरी बरें तें दार फुडलें मेन दार आसलें तें फुटून भायर गेलें म्हणून नाल्यार ती भायर भितर धरलें इतलेंच सारकें आनी हवा सगळीं भायर गेली सगळें उठो थंय आमचे भितरले ग्लास फुटले हांगर इतल्या पयस पाडले थंय साकून हांगा तिकडे मागीर एक 15-20 मिटर सुमार आनीक तेंचे जनाल उठले तेवटेन पडले आनीक मागीर सगळे लोक जमा जाले मागीर एक भंय पळय जाल्यार सगळो भितर उजो पेटो लागलो तो मागीर भुरग्यांनी अशें पालयलो म्हाकाय काय ना म्हाजे वयल्यान अशें केंसांनी म्हाजे इतले अशें केंस सगळे इतले उरपाले अशें उब मारले थंय साकून इतले हांगर बसला थंयच आनी काय थोडे मातशे कुंवच्यो लागले आनी काय माहिती बरें आतां कोणाक कितें इंजरी जाल्या इंजरी म्हणजे तांकां आतां कितें बरोबर तांकां मागीर काडून आमी तांकां हेल्थान व्हेलें हेल्थान साकून मागीर तेंच्यांनी सांगलें चड अशें बड जावना 21 वर्सां हें सांगलां म्हणून मागीर तेंच्यांनी आतां चड हें नाका म्हणून परतें तांकां आतां बांबळे एडमीट केल्या कितल्या जाणांक दोग जाणां आवय आनी पूत दोगांकूय बंद जाले दोगांकूय बंद जालो तीच भितर आसली दोगांक जळे चड जळे म्हणजे आतां आमकां हांगर कांय कळोना म्हणजे 21 वर्सां म्हणून ते हेल्थान सांगताले डॉक्टर पण कित्या खातीर ब्लास्ट जाला कितें कळ्ळां ब्लास्ट जाला म्हणजे कितें आनी ताका विचारलें फायर ब्रिगेडीचे आयले आनी कितें आमी भितर पळयलें सगळे पळय सिलिंडर तशें आसा 2 सिलिंडर आहले तशें आहात मागीर आमी आनी त्या भायर हें आसा इनवर्टर आसा तोय तसोच आसा कांयच ना फ्रिजूय आसा मागीर आमी बेश्टेन तेन्ना अदमास म्हणून ताका विचारलें कोणाक फायर ब्रिगेडीवाल्याक बाबा अशें कितें जावंक शकता तो म्हणलो एखादर म्हणलो सिलिंडर एखादें लीक जावंक शकता रातभर ती गॅस तशी भितर उरल्या कितें आनी जेन्ना ते कितें गाडी मारपाक गेला तेन्ना तो ब्लास्ट जाला अशें तेणी सांगलां अशें म्हणून आजून तो म्हणटालो आपलो आमचो डावट असो सांगतालो सारकें कितें तें आमच्या ऑफिसार हितून कळटालें कितें कॉल येयलो आमकां सिलिंडर ब्लास्ट जाला म्हणून कॉल आयली
प्लेन फायर स्टेशनाक 7:55 मिनटां जवळ आमची प्लेनची गाडी टर्नआउट जाली आनी ताबडतोब आमी जवळ 5-7 मिनटांनी सुमार हांगा पावले कित्याक सिलिंडर ब्लास्ट मातशें मेजर आनी फास्ट स्पिडीन येवचें पडटा. हांगा येवन पळयत जाल्यार तांचे मेन डोर पळय आसलो तो ब्लास्ट जावन दुसऱ्याच्या घराचेर पडलेलें आनी ताजें एक कुर्चें मॅट्रेस आसलें तें वायरीचेर हँग जावन आसा. भितर येवन पळयत जाल्यार आमची फायर स्टेशनाची गाडी पावच्या आदीं पब्लिकांनी तांकां हांगा हेल्थ सेंटरान पयले येयलें आनी थंयसून आतां तांकां GMCन येयलें. 2 जाणां इंजर्ड जाले म्हणून हें मेळ्ळां. एक जया जीवन शिरोडकर आनी दिलेश जीवन शिरोडकर हो चलो ताजो आनी लास्टली एक 3 म्हयने जाले तेजो मिस्टर एक्सपायर्ड जाल्लो आनी तिच्या टेन्शनान ती आसली. घडयेक जावंक शकता तिजो रेगुलेटर एक राती चालू उरला आसूंक शकता कित्याक आमी येवन पळयलें जाल्यार सिलिंडर दोनूय ओके आहा, खाली आसा पूण एक मातसो आसलो तो लिकेज जाला. तो लिकेज जावन स्टोर जावन तिणी पळय स्टार्टींग ती अर्ली मॉर्निंग च्या करपाक जाय कितें करपाक उठल्या तेन्ना तिणी लायट ऑन केल्या पळय थंयसर तो ब्लास्ट जालो कित्याक स्टोर लिकेज जावन तो कंप्लीट पॅक रूम आनी 4x4 रूम 4x4 आसूंक शकता. हय आनी तिजो एक मेजर फ्रीज जळ्ळा भितर आनी युटेन्सिल्स सगळी सामान मॅट्रेस कपडे हे जळ्ळा. अजून इस्टिमेट जावंक ना. हें इन्वेस्टिगेशन ताजें हें चालू आसा हें करपाचें आनी तांकां शिफ्ट केल्या GMCन शिफ्ट केलें.